कीर्तन 20 आणि 3. सर्वेस्पर मुजो गोळी काहींच मका उणेना. 5व्या सरोवाच्या मैदानांचेर विषय घेऊन तो मका दिता. शांत उदका लागी तो मका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानांच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजें माथें तेलान माखताय. म्हजें पात्र भरोन वत्ता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दिताली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलों. आमेन.